आजी हांगा आमगेले സമുദായാന്തലെ ഏറ്റവും സമുന്നതം ജാനസിലും സംഗീത കലാകാരന്മാരാലെ ഏക കലാപ്രദർശിനി അങ്കൽ കാശി മഠാധിപതി സംയമേന്ദ്ര തീർത്ഥ സ്വാമിയാലെ ദിവ്യസ്ഥാൻ इनॉग्रेशन जाल्लें. एक 2 वर्ष 3 वर्ष फुडें आमी अशी एक കൂട്ടായ്മ केलेली. ഇത് म्हळ्यार आमगेले समुदायांत देवादेन जामकां जालेले कळी वचून सगळे आसा. तुमी खंयचेय फिल्ड काडाय, बँकिंग जावो, कॉमर्स जावो, इंडस्ट्री जावो, बिझनस जावो आनी शिकोवचें जावो, एज्युकेशन जावो, सगळे कडेन आमगेले व्यक्तिमुद्रा प्रदीपची केलें आसा. तर आमी हें सांगिल्ल्यान आमगेले आर्ट फिल्ड आरी आसा. कोवीड आवळेरी आमगेले घरकड बेसले आमगेले फ्रेंड्स आमगेले चांग आनी सगळं आमचे चार्टर्ड अकाउंटंट्स आहा, इंजिनियर्स आहा, एडवोकेट्स आसा, हाऊस वाईफ्स आहा, चेरडू स्टुडंट्स आसा आनी सगळ्यांनी करून वर्ष करून शेक एक प्रदर्शन चौकोंक म्हूण 2 वर्षांनी मन्ना म्हूण अशें घुमतान. ഏതായാലും അത്ത आमगेले देवळांतलो उत्सव हांगा चमकता ते कुटांतू स्वामी हांगा पावले. स्वामी आयले ते हांगा प्रेसन्स दिव्य हस्ताने रोस जाले म्हणून व्हडलें काय आमकां. मागीर म्हाका एक सांगू अशें म्हळ्यार आमगेले हे एक पटी आमगेले उद्यम മൊത്തത്തിൽ ജി എസ് ബി ജി എസ് म्हळ्यार आमी सांगा कोण आमचो भरिचाळा ताजे वरतीच म्हळ्यार आमी ഒന്നുക്കൊന്ന് सखडाके आमी एक से बडकर एक म्हूण सांगूचें ल्हान हांव सांगता तर हे वेन्यू चमकूचें स्थल देवस्वाने आमगेलें तो हांगा वेन्यू ते अरेंजमेंट केलेले खंयचे हे डिस्प्ले करून इव्हेंट मॅनेजमेंट केलेले आमगेले नवीन चंद्र किणीमाम त्यांनी आमचे गेलीं. हे लायट्स अँड सावंड अरेंज केलेले रंजीत मल्ल्या तोय आमचे गेलो होतं. हे सगळें जे हांगा आमकां कंप्युटर सपोर्ट दिवन जे आमकां जाल्यार काही सगळें केलेले आमगेले कुटांतलो एक जगन्नाथ बडमम्माल पूत अनिरुद्ध भट ताणें चिक्कूच कुटांत हें सगळें बसून ताणें कोर्स सगळें म्हाका दिलें. हें सगळें चंग प्रमाणे मुखार वचूका. मागीर नांव सण्णकुमार प्रभू. हांव हांगा समुदायाक औसू जन मेज्जान औसू सगळें सेवा आसा. ग्रामसभेन प्रवर्तीचे केलें. मागीर आतां हांगा एम एस सी बँका चेअरमॅन जावन आसा. मागीर आमगे हे प्रोग्राम चौकोनचे बघ आमकां सर्व सहाय्य केलेलें एम एस सी बँकांनी, अनुग्रह चॅरिटेबल ट्रस्ट म्हणून एनशी मळ चौकोनचे. मागीर आम मेजे कुटांत 10 जाण मागीर ऑर्गनायझर्स रमेश पै, मनोहर मल्ल्या, अजित कुमार, रामानंद पै, मागीर राजेंद्र भटमाम, श्रीकुमार, मागीर जगन्नाथ भटमाम, सगळे जाण आमी सगळे ऑर्गनायझर्स जाण ते कडेन करता. हे म्हाका ते सगळे संतोश म्हळ्यार आमगेले कुटांत आशिल्ले एक उणेची आर्टिस्ट म्हाका एक परिचय करूंक म्हणून संजू प्लीज. हे संजू माम वामन शेणी म्हूण नांव आनी चार्टर्ड अकाउंटंट बाय प्रोफेशन. आनी ती म्हळ्यार शरिकें सांगिल्लें तांगेलें जन्मना वासन असेल तर पेंटींग तांणी पेंटींग केलें. फर्स्ट स्टॉला तुमकां दिक्यात कंडापडी केलेलें व्हडलो संतोश एंजल बेग नंदी. पेंटिंग्स सोशल मागीर तांगेले पेंटिंग्स तांणी तिका डिस्प्ले केली म्हळ्यार विकले ताजे टोटल प्रोसिड्स तांकां हांच्यान सोशल कॉज स्वामी आले ट्रस्ट आतां कॉन्ट्रिब्यूट करताय. आं ते तें दिवचें इतलें करता म्हळ्यार हे तुम्ही सांगूया ते बरें. केन्ना सांगूया. मागीर नेक्स्ट आमगेले तोरवूरचे जयचंद्र भटमाम आनी हांगा एक सॉफ्टवेअर कंपनी वर्क करताय. हांगेले हेंच but right from birth तांगेले एक ते कळ्ळी म्यूरल ഒരുപാട് पैमाम हे आर्ट्स टीचर स्कुलांत तूं हांगेली धूव सत्य सांगेले हांगेले पशी फेमस रुपा रेवती म्हूण वायलिनिस्ट. पैमामाने म्युरल स्पेशलिस्ट भोर म्युरल पिक्चर्स हांगा दवरले ना सर. पैमालीक व्हडलो thanks sir. Again हांव चंद्रकेश शेणाय आलपळेत मेगेलो चायल्डहुड फ्रेंड आतां गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट रिटायर जालो. He specialist in drawing this, I mean आमगेले देवान चित्र सगळं रामायण दिक्के तुमकां थांगा आमगेले हे कोण इतें रामायण आसा. मागीर तिरुपती देव ഏറ്റവും एक हायलायट म्हूण सांगल्यार अल्पळ नरसिंह देवळाचे बडका नोडो भितरचे व्यू ताणें केलें ना छान जाण येयलें आसा. ताकाय सगळे चांगपण जावन प्रार्थना करता. ह्यो आमगेलो यंग अजीश काम करता ॲक्सिस बँकांत, chartered account by profession by qualification. तो हें सांगिल्ल्यान सण प्रायर वरची करून इवन 3D तशेंच सगळं आर्ट स्पेशलायज करता. चांग जाणांक स्टॉलान दिक्केत. ഈ आमगेली सत्या शेणाय म्हणून जाण हांगाचे एक famous family M R S म्हूण तांगेली नातीत वरडी केली श्रीखंड पडियार. Is a wonderful artist in bansuri. एडके तांगेले कचेऱ्यां आयकिली आनी कंडापडी चांग पिक्चर्स हांगाचे कोच्चीचे आयकन म्हणून गेले Thoppumpady bridge which was constructed during British period. ते तांणी चांग वयर गेले ना असल फोटोस जान दिसता. Anyway, thank you. Again नांव Aditya Kamath. He is a BAMS student. ताका हें लीफ आर्ट म्हळ्यार आमगेले पिंपळा पालो सुकोवन ताजेर पेंटींग केलें ना सर, सगळें डिस्प्ले केलें ना. Is a wonderful artist, upcoming artist. Mural सयत स्पेशलिस्ट. मागीर सिक्कतून ताका चड टायम मेळना तेतून म्हणून केलें. Thank you very much. Shrikesh Kamath ह्यो आतां बी कॉम कडच्यान वर्क करता. ह्यो वय चांग वॉटर कलराचे सगळं पेंटींग सगळं आसा, ते ते प्रदर्शित केल्लें आहा. काय व्हडली नंदी सांगता देव चांग. आमगेले कुटांत यंगस्ट आर्टिस्ट आतां नाम Sagar Mallan, belongs to Paravur. 11th standard सिक्क आतां. एकदम चांग पेंटिंग्स मेगेले पोर्ट्रेट वरची दिल्लो चेलो ह्यो. ताकाय सगळें चांग पण जावन सांगता. मंजू अक्षय मुट्टत्सुगुंद मुट्टचे एक फेमस फॅमिली कुरिगेल फॅमिली सुगुनु my कंडापडी आर्ट टॅलेंट असेल तर. She is very active in our Vanitha Vibhag in Cherthala. Kolam वरची करूंक मागीर पेंटिंग्स आसता. Paintings are, you have to see that paintings, the god them सगळं चोयल्यार as if you will feel that तुमकां खंय जन्नर दिकू तुझ चांजा मिरची केलें आहा. तांणी तांचे कूट आंदू राधा मोहन प्रभू म्हणून मुट्टचे एक सारे तांगेन पेंटिंग्स येलें आहा. ताजे नंतर ना विद्या रंजीत म्हणून कोट्टागची एक माय आहा, तिगेलें पेंट तांकां दोगांक आमची हांव तांगेलें पेंटींग आहा. हें केलें बरें ओडिनंदी नमस्कार. आमगेले कूट तूं अगा MCAC कुच एक ज्योत्स्ना भट्ट म्हणून आसा. तिका आज एग्जाम दिवन ती येयले ना, तिगेले अम्मा येयलेली आसा. ती मंडला आर्टात एक फेम येता तिगेले चांग एक स्पेशल देवें ग्लास सारे सगळे जाणां येयले सगळं हेग इनबोर्न टॅलंट. आतां तांकां दिसता खंय फॉर्मली शिकोवच्या पेटोवंक म्हूण. एनिवे, सगळं चांग पणजा म्हण देवाला प्रार्थना करता. नमस्कार. आमगेले वग्गळे शिवानंद शेणाय म्हण सन आर्टिस्ट आले अम्मा. आतां ताणें एक सामदून ताका कायमचें अवसल ना. तागेलें चांग एक पिक्चर आमगेले सम्यमिंद्र स्वामी आनी पोर्ट्रेट ताणें वयर चिवरालें आसा स्वामी आनी दिकीन तें तवळी. ताकाय सगळें चांग पण पाव म्हूण देवाले प्रार्थना करता. नमस्कार. मागीर ह्यो आमगेले Raghuram Kini. Raghuram Kini one of the acclaimed mural artist. आमगेले गुरुवार देवळां आसा, कंडापटी देवळां आसा, बोर वरची करता चांग पेंटिंग्स. हेजे तांगे लास्ट स्टाला तांगे प्रदर्शित केल्ले. Almost all are sold out. Thank you. आतां म्हजे कूट आयलो मेगेलो ऑर्गनायझर फ्रेंड. आतां म्हजे कुटान दोन जे वायस चेअरमॅन जान वर्क करता. तशें आमगेले दोग जाण धुव, both are chartered accountants, Preeta Preeti and Priya. दोगांले Mandala art सांगा ते कॉर्नर प्रदर्शित केलें. Very efficient and talented artist, a proud father of two girls. Thank you very much. आमगेलें नांव उमेश पै. आमगेले आर्टिस्ट आमगेले धुव ती श्रीरंजिनी पै. ती शिकवणे खातीर बँगलोर आसा. दलेरी बापसून श्याम प्रयास काडल्यान एक एक डझन पेंटिंग्सान डिस्प्ले केलें. तातूंत the lady with the fruits म्हणून सांगता तें, that is our Raja Ravi Varma's painting, I think so. तें तशी तेणें रिप्लेक केलें. शंकर तिका सगळें चांग पण पाव म्हूण देवाले प्रार्थना करता. आमगे हे पिक्चर दिक्कूचे मनशांक, दिक्कूचे सज्जनाक, कोणाक कांगेम काम म्हूण आसतलें रे. आतां सगळ्यांले नंबर सांगू बुद्धी मोडता. हांव मेगेने मोबायल नंबर सांगता. मेगे नंबर, मेगे नांव Sannakumar Prabhu, number 9420481766. एकला रिपीट करता, 9420481766. म्हाका कॉन्टॅक्ट केल्यार हांव तुमकां खंयच्या हाळा कॉन्टॅक्ट करून सांगून हेल्प करता. തീർച്ചയായിട്ടും तुमकां सगळ्यांक ही प्रोग्रामच्या लायक जावन इश्ट जालें म्हूण विचारचे करता. आमी हें सांगिल्लें आहान वेंकटपतीन रेवंतई वेंकटपती रेव म्हूण सांगल्यार हें बिल्डिंगच वेंकटपतीन मुखार हाडलें तें. नाल्यार उतलेंचें हांगा उतलेंचें हांगा प्रदर्शनी करूं आमकां बघण स्थल ना. स्कूल आसा म्हळ्यार एक देड देश वर्स वचून बिल्डिंग्स हांगा करूंक कांय ना. कळाम हांगा निमगीन आमगेले कमिटी मेंबर्स आले की सत्य सांगन देवान सांगिल्लें म्हणटा सडन जान रिप्लाय मेळटा तुमकां दिता म्हूण सांगिलें. ऑफकोर्स तें दिलेलें बगैर आमगेले देवस्वम कमिटीकारांक सगळ्यांक मेगेले जान इल्लें स्पेशल नंदी सांगता. मागीर हें ऑर्गनायज केलें मेगेले फ्रेंड्स आहा काम नंदी सांगला तांणी सगळें मेजे कुटांतून भुरग्यां भुरग्यां जोरी करता येता. मागीर नन्नी सांगा कोणा म्हळ्यार हांगा हें अरेंजमेंट केलेलें नवीन चंद्र किणी हांव दुसरी सांगता, is a profound artist. तागेलें आसा ते किणी मामान पेंटींग न्ही, I mean किणी मामान अरेंजमेंट हांगा स्क्रीन सगळें प्रोवायड केलेलें तांचेले नन्नी सांगता. मागीर हांगा लायट अँड सावंड दिलेले आमगेले रंजीत आर मल्ल्या तांकांय नन्नी सांगता. मागीर हें सगळें जावन हांगा येवन पावलेले आमगेले आर्टिस्टांकय, आर्टिस्टां बंधू बांधवांकय सगळ्यांकय नन्नी सांगून ഏറ്റവും चड GSB youth of GSB Mangalore आसून हे बघ जनांक घेवन हें काडलें जी यूथ ऑफ GSB के एक नन्नी सांगता. मागीर लास्ट जान एकले सांगता आमकां सहाय केलेलें MSC बँकाकय, अनुग्रह चॅरिटेबल ट्रस्टाकय एकले दिन सांगून रब्बयता. नमस्कार. गोविंदा गोविंदा. श्रीमद सुकृतेंद्र तीर्थ स्वामी सद्गुरु महाराज की जय. श्रीमद तीर्थ स्वामी सद्गुरु महाराज की जय. संयमेंद्र तीर्थ स्वामी सद्गुरु महाराज की जय. श्रीमद संस्थान की जय. व्यासा बादरायणा गोविंदा गोविंदा. श्रीनिवासा वेंकटरमणा गोविंदा गोविंदा. भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र, रागताची अमका स्वामी संयमींद्र. भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चन्द्र हृदय मन्दिर श्रीरामचन्द्र तेजोमय यति सुन्दर. शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण, शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण, अंतकरण शुद्धी तेज आकर्षण, अंतकरण शुद्धी तेज आकर्षण, निर्माल्य धारण भक्ती आभरण, निर्माल्य धारण भक्ती आभरण, विभव वैभव व्यास समर्पण, विभव वैभव व्यास समर्पण, रागताची अमका स्वामी संयमींद्र. भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र, रागताची अमका स्वामी संयमींद्र. भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चन्द्र हृदय मन्दिर श्रीरामचन्द्र तेजोमय यति सुन्दर. अज्ञान निवारण दुःख हरण, अज्ञान निवारण दुःख हरण, शरण जन रक्षण सौख्य वितरण, शरण जन रक्षण सौख्य वितरण, भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण, भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण, यति कुलभूषण करुणापूर्ण, यति कुलभूषण करुणापूर्ण, रागताची अमका स्वामी संयमींद्र. भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र, रागताची अमका स्वामी संयमींद्र. भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चन्द्र हृदय मन्दिर श्रीरामचन्द्र तेजोमय यति सुन्दर. पुराण पारायण नाम श्रवण, पुराण पारायण नाम श्रवण, असाधारण तप संयम तोषण, असाधारण तप संयम तोषण, प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण, प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण, अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण. अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राखताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राखताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र। श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर। श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर। श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर। श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर। श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु। व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशी मठाधिप ज्ञानप्रदायक काशी मठाधिप ज्ञानप्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक। श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु। दांत महांत चिंतामणि कृपा करू दांत महांत चिंतामणि कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरिकवंदन श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु। संयमींद्र गुरुले चरण धरा चरण ನಮಸ್ಕಾರ. ಮಿಗಿನೆ ನಾಮ ಜಯಚಂದ್ರ ಭಟ್. ಆವ ಅತ್ರಿ ಗೋತ್ರಾಕು ತುರೂರು ತಿರುಮಲ ದೇವಸ್ಥಾನ ನರಸಿದ್ದೇವಳ ದೇವ ಭಟ್ಟ ಕುಡುಂಬೇದ ಅತ್ರಿ ಗೋತ್ರ ಅಂತ ಬಡ ಮಮ್ಮ ಮಾರದನ್ನಿ. ಆವ ಮಿಗೆಲ್ ಸನ್ಪ್ರಾಯಿ ರೀಚಿ ಮಿಗೆಲೆಗ 10th standard ആണ് സുഗുനു സൺപ്രൈരി സുഗുനു മക ഏക ഇൻബോൺ ടാലന്റ് മുള്ള സ്കൂൾ ലെവൽ സക ഒരുപാട് അവ കോമ്പീറ്റ് കെല്ല സ പ്രൈസ് മുള്ള തവളത്ത ജവുഞ്ച മക ട്രെയിനിങ് ആക ജാനു ഗർക്കട സുഗുൻ തജ ഏക ട്രെയിനിങ് ആബಗೆ ഞാൻ പാവേലോ. പക്ഷേ സന സന ഞാൻ ട്രെയിനിങ് ഞാൻ മഗിരി തവൾ സുഗുൻ വരച്ചുകുറു ആറാം തേത മക മികലെ കേരള കേരള കേരളാಚെ മ്യൂറൽ കുലപതി മളൽ കാനസിലെ കെ കെ വാര്യർ സാറേലിಗೆ ಶಿಕ್ಕೋಸಿನಾಗ ಸೌಭಾಗ್ಯ ಸರ್. ಅವಳಿ ತೇಗ സാറിൻ ഡെവലപ്പ് കേലല്ലേ മാഷാൻ ഡെവലപ്പ് കേലൽ തേಗ ടാലൻ്റ് ആയിരുന്നു മക ഉദിനെ വർക്കസക കോറൂജല്ലേനെ തവളി തേ ಕೆಲ್ಲಲೆ ಆಚೆ ತೇ ಕೋರೂಜಲ್ಲೇನೆ ಆಮ್ಕ ಕೋರೂಜಲ್ ಅಂಜಲೇರಿ ಆಮ್ಕ ಏಕ ಖೈಯಂ ಪುಡಿ ಆಮ್ಕ ಏಕ ಡೆಮೋ ಕೋರೂಸಿನೆ ನಾಜಲೇರಿ ತೇ ಬಿ ಎಸ್ ಸ್ಟೇಜ್ ಆಮ್ಕ ಮೇಳ್ನಿ ಸಿನೆ ಆಜ್ ಬ್ರಾನ್ ಆಜ್ ಹಂಗ ಅನ್ನಿ ಆರ್ಗನೈಸ್ ಕೆಲ್ಲಲೆ ಏಕ ಈವೆಂಟ್ ಆಂದು ತೇ ಆಮ್ಕ ಡೆಮೋ ಕೋರು ಏಕ ಸ್ಟೇಜ್ ಮಿಳ್ಳೆನೆ ತೇಗ ಈವೆಂಟ್ ಆಂದು ತಜಾಗೆ ಭಾರಿ ತೇಗ ಈವೆಂಟ್ ಆಂದು ಸ್ವಾಮಿಯಾನೆ ನೀ ಸಗ್ಗ ಪೊಳೋನು ಆಮ್ಕ ಏಕ ಅನುಗ್ರಹ ದಿಲ್ಲಲೋಯ್ ಆಶೀರ್ವಾದ ದಿಲ್ಲಲೋಯ್ ಆಮ್ಕ ತಂದು ಓಡ ಖುಷಿ ಅಸ ಸ್ವಾಮಿಯಾಲೆ ಅಮ್ಮಿ ಅನ್ಕೆ ಅನ್ಕೆ ಚಾಂಗ್ ಕೋರು ವರ್ಕ್ ಕೋರ್ ಕಾಮುಣಿ ते बगे ताजे ताका परफेक्शन आग जान आसले आशीर्वाद दिवंक म्हूण आमी मागून घेतलो स्वाम्यान तो दिल्लो. एक ह्यो एक दिवस आमगे जिवितांतलो एक शुभ दिवस जाणूची आमी लेखिताय हे ऑर्गनायझेशनाक आमकां हे एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ले खातीर आमी भारी thankful and thankful to youth of GSB also. कारण म्हळ्यार आमकां हें सगळं एक भायर पावीन तरी आमकां चड एक रीच मेळटा सर. तवळ तें एक रीच मेळटा तें केन्नाय आमकां एक एनकरेजमेंट जाता, आमकां एक मोटिवेशन जाता. आमी उतने चांग वर्क करतले ते एक 10 जाणां लेगीत पंप तरी आमकां ताजें एक मेंटल सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. ते बगे तुमी दिमचो सहकार വളരെ നിസ്തുലം ഞാൻ സഹകാർ ते बगे thanks. നമസ്കാരം. ഏക ഗോപാലകൃഷ്ണದ ಮೆಗೆಲೆ ಗುರು ಜಾನಸಿಲೆ ವಾರಿಯರ್ ಸಾರಿಲ್ ಬರೆಲೆಂತವೆ ತೇಗ ಮೆಗೆಲೆ ಗುರುಲ್ ಸ್ಮರಣೆ ಖಾತೀರ್ ಆಮ್ ತಜ್ಜಿರ್ ಸುಗುಂತ ಎಂಡ ಮೊಗುರು ಆರಂಭಿದ ತೇನೆಲ್ಲ ಆಮ್ಗೆಲೆ ವೇದವ್ಯಾಸ್ ಕಾಶಿ ಮಠಾಚೋ ವೇದವ್ಯಾಸ್ हे वेदव्यास आमगेले आम्ही आराधन करचे ते वेदव्यासाले तेची एक संकल्पांत हे म्युरल ती मार आमी बरे बरयन ते ते बगे श्रम पावलेलो आसा. हें सांगूचें एक गणपतीने म्युरल तर म्युरल ट्रेनिंग आमी स्टार्ट करताय वंदन चित्रम सांगून आसा तांतू आद्यम आमी बरयतनी हे गणपतीन गणपती ശേഷം आमी सरस्वती बरयतनी. सरस्वती बरोवन जावन जातरी आमी गुरूक प्रार्थना कर दक्षिणामूर्ती म्हणलें तें ते एक म्युरल ती माझे एक एक वंदन चित्रम सांगून तें केल्लें तें आमच्यांनी मागीर आमी आमगेले जाण आशिल्ले रितीर आशिल्ले मनोभावने मनोकामने कस कस नासलें तें सगळें आमी बरोवन आमी ताजेर एक साफल्य हाडूं चेयलें आसा. हें वंद मंथन गणपती यशोदेन ते गंटू नासले वळे ताजे कवळो घेवन धान वचें तें एक स्वरूप आमचे भितर केल्लें. हें चित्र सगळें एक एबस्ट्रेक्ट पेंटींग हांव ट्राय केलें नंतर हें हांव भायर आसतना थांगचे एक थांगा दवर लायव जान केलें न्ही उणें जे एबस्ट्रेक्ट पेंटिंग्स ते हे मागीर तशीच म्हगेले प्रॅक्टीस सेशन आमगेले वृंदावन कृष्ण जावन आशिल्लो एक ते तो वृंदावनांतू तागेले ते पिर्लूक वज्ज बैकून सर्व अदायद सर्व गुडे ते चराचरंग सगळं तागेले ते एक पिर्लूक वज्जचे आयकुचे बगेजान आयकुजान येताय म्हणलें एक संकल्प केलें तें चित्र. हें मागीर तशी राधा राधाकृष्ण ते वृंदावना भितर राधा कृष्ण यमुना नदी तीरारी तांणी एक तांणी एक आनंद पोमचें एक चित्र तें. हें एक you K जी आमी एक लॅव्हेंडर गार्डन म्हणून आसा तें विजीट केलें वळे ते सायटार बसून बरें न्ही एक चित्र हें. उदनेत हांव आतां डेमो करता. हें सत्यनारायण व्रताचें एक संकल्पारी बरें न्ही हें. हे चित्रांतू एक विशेष तुमी सांगल्यार कृष्ण व्रत करता जावन तसो ते कृष्ण गर्गचरित्रांत तशी एक व्याख्यान आसा कृष्ण व्रत करता म्हणून तवळी एक्चुअली तशी हें तशें संकल्पार न्ही हें बरोवन आरामिल्लें तवळी हें हांगा एक फर्स्ट लेवल सेकंड लेवल सगळें वॉशिंग जावन जानिका म्हाका म्हगेले गुरुस्थानी जावन आशिल्लो आमगेलो सुधाकर बडमम्मा हें दिक्कीने तवळ सुधाकर बडमम्मान सांगिने अशी पंडेशीच कॅशुअली वर्तमान एडक्यांतू आमगेले सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यान सांगिने आमकां एक पूर्ण ज्ञान देवानेच ज्ञान आशिल्लें एक व्रता चित्र मेळटा जाल्यार तेंच्या कडेन योग्य आसता म्हणून तवळ हांगा हें बरें न्ही एक रायू नाजाल्यार तशें कांय न्हय जावन वेगळं कोण येता जाल्यार खंयच्या एका देवानच मात्र ज्ञान तें एक करता म्हणून हाला चंदस्थान आशिल्लें सांगिने तशी हें एक कृष्णजान कृष्णाग कृष्णाग जानु बोरोनु तें एक गर्गचरित्रांत कृष्णान पूजा करचेलें कारण आशिल्लें एक सत्यनारायण व्रताचें एक चित्र तें. हें हें हांव म्युरलांत स्पेशलायज करता जाल्यार हें आजे आमी एक दोग जाण कंबैन करून हें आमकां बरो आमी बरयल्लें. तवळी आजे विशेष जावन आशिल्लें हें चित्र हें गर्गचरित्रांत गर्ग बसून हें व्रत जंकोचें जावन आशिल्लें एक चित्र विशेष आसता हें मागीर आमकां सेलाक अवेलेबल तुमकां आमकां कॉन्टेक्ट केलें जाल्यार हें आमी सेलाक दिवच्या जावन आशिल्लें जावंक जाल्यार आमी करूं. नमस्कार, म्हगेलें नांव अजीश के पै. हांव एर्नाकुळम तस हांव एक चार्टर्ड अकाउंटंट. हांव एक प्रायवेट बँक हांव वर्क करता. म्हगेल्या अप्पा नांव कमलाकांत पैत आनी अम्मा गीताबाई. म्हगेले बायल रोहिणी कमत, ती वे सी एत. म्हगेले अप्पा रिटायर्ड सिंडिकेट बँक एम्प्लॉय. हांव सना प्रयर सुकून एक आर्ट्स भयंकर क्रेज जावन आसलो. ती म्हळ्यार म्हगेले अप्पा अम्मा म्हगेले अक्की मार दोग जाण मागीर म्हगेले मम्मू सगळं वरची करची आणा तशी न्ही तें चोवन हांवें वरची करूं शिकिलो. तें एडवान्स केन्ना हांवें तांणी अर्द दोन हें केल्लें पशे जाल्यार करताय तांगे चेडूं करताय सय छान छान पेंटींग सगळं. मागीर सना प्रायेर चुकून 3 वर्सां प्रायेर चुकून हांव ते मदलाचेर सगळं क्रयॉन्स हांव मातशें करप अशें. मागीर मागीर म्हाका एक एंटरटेनमेंट म्हूण सांगून सिनेमा तशी वचच्या पग्रम म्हगेले अप्पा हें स्केच पेन तशी सगळें काणगे दिवप अशें. मागीर अशीच एक फांता बारकूण आनीक हांव भयंकर रडना तशी चड अप्पा रडणार पोंचाक म्हाका स्केच पेन सगळें आनी रडणार अब्बेने. मागीर तें वर्स शिकून तो मागीर बारकूण सगळें तें तर मागीर आर्ट आशिल्लें पॅशन. मागीर म्हगेलें आर्ट चड जायते टायप ऑफ टायप आसा. तातूंत कॅनवास आसा, वॉटर कलर आसा. तातूंत वॉटर कलरांतूच मिक्सड मिडिया येता. तातूंत भितर हें कलर पेन्सिल्स आसा, ते हें पेन्स आसा, सगळें कोण मिक्स केन्ना वर्क करता. हांव क्रिएट केलें एक म्युरल स्टायल येता जाल्यार क्रिएट हें कॅनवास हें सगळें इमॅजिनेशन्स तो मागीर न्ही हें सूर्यदेवाक हांव उद्देश केलोलो सना सूर्यदेवाबू म्हूण सांगूं अब्बोन एक फेस दीन हांव वरचें केलें सना ब्रायट कलर्स सगळे कोरून. मागीर मूकांबिका देवी हें सगळें डिजिटल वर्क तो मागीर हें इमॅजिनेशन्स. तो हें एक सावथ इंडियन देवीन एक रूप घेवन तें कलर टोन दवरून हांव वर्ची केलें. मागीर हें एक इमॅजिनेशन, एक श्री कृष्णाने मोरूय जावन आसा, एक सिंक दोकोरचें एक माया लोकम जावन इमॅजिनेशन करून वर्ची केलें. हें शिव, शिवाने सिंप्लिसिटी, हें तोंडार तें एक भाव मेळून तो वर्ची केलें. हें एक आक्रिलिक्स, हें कल्ता सट्टांक कोळू पुरो. हें रामायणांतून एक अंगम, हे अंगमांतू ते പൊന്മാന കൊനു സീതാദേവി रामाक अपेक्ष करतात जाय मोसंगुचे ते एक सीन, एक रवि वर्मा इन्स्पायर्ड कोण वार्चिकेनंत. मागीर कृष्णू, हें सन्न रेफरन्स उपयोगिकेनंत, പക്ഷെ ബാക്കി सगळे क्रिएशन्स मागीर न्हीत. मागीर हे पेंटिंग्स हांवें म्हगेले इमॅजिनेशन्स, अंतू राधा कृष्ण रबता, राधा तिगेने रूप कन्नडान चोयना पडेन कृष्णा फेस दिकू येता, तें वर्ची केल्या. मागीर हें हांव एक सन्न रेफरन्स उपयोज केलें. हें म्युरल इत्ती म्हूण चुनच्या एक सिक्किल्ले उरता. हें हें मिक्सड मीडिया, स्केच पेन आसा, कलर पेन्सिल्स, वॉटर कलर्स आसा, पल टायप आसा. अंतू हें गुरुवायूरप्पत, हें म्हगे फेवरेट पेंटींग. इति म्हळ्यार ताजें तें तोंड म्हाका एक मनांतू एन्नेंत स्वप्नांत येयनू असन एक थीम एमच्यानी वर्ची केलें. मागीर हे कृष्णू, हे कृष्णू जायते रिल्सान सगळे आसा, सन्न फेमस. हें मागीर इमॅजिनेशन्स. मागीर हें आर्ट्स सगळं आसा, हें सगळं सेल सेला बघ, हें सेल सगळं दुड्डू करूं बघ न्ही, एक चॅरिटी बघ विकू घालेलें आसा. ताल्पर्य आसल्यार म्हाका फोलो करयात, अजीश पै म्हणून गुगलान सर्च केल्यार, ना फेसबूक, ना जाल्यार इंस्टाग्रामार सर्च केल्यार म्हाका कॉन्टेक्ट करयात. Thank you. നമസ്കാരം. മികൽ നാമ ആദിത്യ മികൽ ഗാറംഗ കൊച്ചി മുല്ലക്കൽ ധവളാലക്കിത്ത ആവത്ത Ayurveda BMS final year student ആത്ത. തവളി ഏത്ത മികലെ വർക്ക് ആവ മെയിൻ ജാനു ലോക്ക്ഡൗൺ ಅವಳ ಕ್ವಾರಂಟೈನ್ ಅವಳ ಇರ್ತ ಏ ಸಗ ಕೆನ್ನೇನೆ ತೇವಳ ಇರ್ತ ಸಣ್ಣ ಪ್ರೈಸ್ ಡ್ರಾಯಿಂಗ್ ಕರ್ತಸ, പക്ഷേ ಖಂತೆ ಸಿಕ್ಕುಗೆಲ್ಲ ನಾತ ಏ ಆವಸ್ ಜಾನು ಕೋನ್ ಕೋನು ಸಿಕ್ಕಿನೆಂತ. ಏ ಮೇನ್ ಜಾನು ಆಲಿಲೆ ಚೆರಿ ಕೆನ್ನೇನ್ ವರ್ಕ್ ಅದ. ಆಲಿಲ ಅಮಿ 7 ದಿವಸ ಉದುಕಾಂಬಿತೇರಿ ಬುಡ್ಡೋನು ತಜ್ಜೆ ಸೋಲ ಸಾಲಿ ಫುಲ್ ಅಮಿ ಬ್ರಷ್ ಕೋನ್ ಪಿಲ್ಲಾಂಗಾಲ್ನು തജുൻചാരി കുറച്ച് തേണ്ടറായി കോർന്നു തജുൻചാരി കുറച്ച് പെയിന്റിങ് ത. ഏ നവദർ നവദുർഗാത ദക്കേനിയ ഏ ദശാവതാರು. ബാക്കി ഏ അർദ്ധനാരീശ്വര ഏക ഏ ക്രിയേഷൻ ത. ഏഞ്ചലാരി രാധാകൃഷ്ണ ക്യാൻവാസ് ആചരിക്കന്നെ. ഏഞ്ചലാരി ഫേമസ് ആലില കൃഷ്ണൻ മുളലേക വർക്കದ. ഏ ഗണപതി ആലിലേച്ചരിക്കന്നെ. हांव सत्या शेणॉय. हांव गेल्ले 4 to 5 years जावन हांव पेंटींग कंप्लिटली सगळें डेली म्हळ्यार म्हणटा करता. सान आसतना पेंटिंगा इंट्रस्ट आसा जाल्यार एड्युकेशना वचून एक ब्रेक येयना पेंटिंगांतू. ताजे तरी लास्ट 5 इयर्सच्यान कंटिन्युअसच्यान पेंट करता. मिलिंद मलिक सर सुगुनू, सुनील लिनस डे, वेणू वेणू सर, बोर्न बोर्न टीचर्स आले सुगून water colour online classes attend केले सर. तशी डेली उठ्ठा न्हू वॉटर कलर एक पेंटींग पण करचें मागीर मेडिटेशन सरी. सो हांव सगळे पेंटिंग्स हे करता, फ्लॉरल, लँडस्केप्स, आर्किटेक्चर, सग वायल्ड लायफ सगळे पेंटिंग्स हे करप आसा. नेचर नेचर पेंटिंग्स करचें तर म्हाका एट इश्ट. प्लेन एयर न्हू थांगा ऑन the site वचून बसून पेंटींग करप आसा. Thank you. हे रियलिस्टीक जे आसा स्टील लायफ पेंटींग, टोमॅटोस स्टील लायफ करप आसा. मागीर फ्लॉरल्स करप आसा. फ्लॉरल्स एक जायते सिरीज ऑफ फ्लावर्स केन्ना आसा, जायते फ्लॉरल्स. हे आमगे harbour bridge, which is the representative of Cochin, queen of Arabian sea. सगळं थांगा थांगा राबून प्रत्येकदा air by flight, railway, waterway, roadway चारय आमकां हे ब्रिजार राबून दिकी येता. That is one speciality. मागीर हे बॅक वॉटर्स, जायते स्नो सीन्स केन्ना आसा. One of the paintings more western करप आसा. This is one of the wild life series. हें आतां कॅट, वायल्ड कॅट जायते केन्ना आसा. मागीर हे एक्सिबिशना स्पेशल जे न्हू हांगाचे देवळाचे कुळमंडपम केन्ना फॉर the sake of हे एक्सिबिशना बेगी केन्ना. हे शंकू चेक, हे आमगेले सी शेल्स, हे आमगेले घरकडचे पप्पील पेंटींग ताजे. रियल लायफ आसगून काडून एक फोटोग्राफ आसगून केन्ना पेंटिंग्स. म्हाका अशी एन्शियंट लॉक्स, एन्शियंट हें सगळें वरचें करचें च्या इश्टम. ताजें हें करप आसा. सिनरीज समथींग च्या इश्टम वरचें करूंक. So lot of scenery paintings केन्ना आसा. हे जोधपूर, जोधपूर हा पेंटींग. तो ताजी एक सिरीज आसा. हे वायल्ड लायफ पेंटींग. हे एक फुल ऑफ रेन म्हणून एक सगळे वर्ड्स आसगून आमचे एक इन्स्पिरेशन आसगून पेंटींग. हे वाరణासी. हे आमगेले कोच्ची देवळा गोपूर. रातीचे लायट फुल्ली लायट अप जान आशिल्ले वेळार ताजें एक हें पेंटींग. हें दोनी स्टील लायफ्स. ಶ್ವೇತಾ ಮೊಂಟ പക്ഷേ ಏಂ ಪಿಕ್ಚರ್ಸ್ ಮಿಗಲ್ ಪುತ್ತಾನ್ ವರಚಗಲೆಲೆ ಶಿವಾನಂದ ಶೆಣಾಯ್ ಮೊಂಟ ತಗನ್ನ ಆವ ಏಜ್ ಬಗ್ಗೆ ಎಕ್ಸಿಬಿಷನ್ ಆ ಬಗ್ಗೆ ಕಚ್ಚಿ ಜಾವನು ತಣ ವರಚಗಲೆಲ್ಲ ಸ್ವಾಮಿ ಅಲ್ಲೇ ಪಿಕ್ಚರ್ ದೋನಿ ವರ್ಷ തൊട്ട വരച്ച മികൽ പൂത്തു. എന്തുക്കും തക ഏക സജീവ സാറും സമൻ എക് സാർ അല്ലെങ്കിൽ ശിക്കോം ജാಗ സൊള്ളയാത്ത പരി എക്സാം ദിക്കും തക ചാജല്ലേന ഏക രണ്ട് രണ്ട് മണീസൊക്കെ ചിലക്കണ തോലോ. नमस्कार, म्हगे नांव चंद्रकेश शेणॉय. हांव केंद्र गव्हर्मेंटान एक सेंट्रल गव्हर्मेंटा एम्प्लॉय हिन्नो, पेन्शनर. तो 7 वर्सां जालीं म्हाका. हांव कांय आर्टा पासून कांय शिकिल्लें ना, एक पॅशनच्यान करता अशें म्हूण मात्र. तो रिटायरमेंट आमच्या एक जायते टायम मेळटा, तें देखून आमी हें आराम बीन दिता. आनी चडय म्हाका ദൈവാനെ ദേവി ദേവന്മാരാനെ പടം പിക്ചർ വരച്ച് കുറിച്ചത് म्हाका व्हड इंट्रस्ट. अंतू मोस्ट ऑफ the pictures आमकेले आक्रिलिकाचेर. हें श्रीराम अंजलेरी आक्रिलिकार केल्लें कॅनवास बोर्डाचेर. हें ऑयल पेंटींग. पंडीत सूरदास कृष्ण भक्ताने तें केलें ऑयल पेंटिंगाचेर तें केलें. मागीर हें तिरुपती देवाने बालाजी, तें कॅनवास बोर्डाचेर आक्रिलिकारीची केल्लें. हेंवूय तशीच कॅनवास बोर्डाचेर केल्लें. हें दोनी आक्रिलिकाचेर केल्लें. हें पेपर वर्क आतां, हँडमेड पेपर तें. हेंवूय तशी हँडमेड पेपर, ताजेर तें वर्क केल्लें. मागीर हें मोदीने, तें ऑयल पेंटिंगाचेर बोर्डार केल्लें. मागीर खाल गणपती आहा. गणपतीने भयंकर व्हडलो एक वर्शिप करता गणपतीने. तें आक्रिलिकाचेर केल्लें. हें आलपळेचें नॉर्थन आलपळ देवळां, नरसिंह लक्ष्मी नरसिंह टेंपल, नॉर्थन गोपुरम. हें वाटर कलरान केल्लें. मागीर हें कॅनवास बोर्डाचेर आक्रिलिकारी केल्लें. ನಮಸ್ಕಾರ, ಮಿಗೆ ನಾವು ಮಂಜು ಅಕ್ಷಯ್. ಆವ ಮುಟ್ಟ ಸುಗುಂದ ಏನ್ ಮಿಗೆ ಪೇಂಟಿಂಗ್ಸ್ ಹಂಗದ ಬರ್ಲೆಯ. ಅವ ಆರಂಭನ ಆಗಪಾಡೆ ಚಾರಿ ವರ್ಷದ ಜನ್ಯಾಯಿ ಪೇಂಟಿಂಗ್ ಕೋರು ಆರಂಭನು. ಏಕೇಕ she YouTube ಅಂದ ದಿಕ್ಕು ಚ ದಿಕ್ಕುನು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಕೆಲ್ಲೇನೆ. ಆಜಿ ಬಿದೇರಿ she continue ಜಾನ್ವತ್ತ ದೇವಾಲಯ. ಏಕ ಮ್ಯೂರಲ್ ವರ್ಕ್ ಆಮ್ ಕೆಲ್ಲೇನೆ, बोर म्यूरल वर्क केल्लें सर. ഏകണ തങ്ക ആടले हांवें. मागीर हें एक नायफ वर्क, हें कॅनवासार केलेलें आक्रिलीक पेंटींग. बाकी सगळें आक्रिलीक पेंटींग मागीर मुगे चड वर्कय नेचर बेस्ड जान आशिल्लें हांव केल्लें. नमस्कार, म्हगें नांव वामन शेणै म्हणून. म्हगेन पेंटिंग्स तें दवरनी. हें कोच्ची इशले आराट आराटा देवान भोंवचें व्यू. तो हें हें कशें म्हणल्यार वाराणसी एक व्यू डे, एक व्यू नायट, तशें कॉम्बिनेशनाचेर करचें वर्क तें. मागीर येता आमकां बद्रीनाथ आनी केदारनाथ. बद्रीनाथ आनी केदारनाथ एक एक स्ट्रिपाचेर ते तशें ते एक फुल व्यू चोयता म्हणसल्यार ते एक मटार लागता. This is night view of Badrinath, hey day view of Kedarnath. मागीर मेन पेंटिंग्स येता अंतू कुतुब मिनार. This is water colour. ഏകദേശം 200 hours work तें, which has lot of intricacies. अंगेशींचे work सगळं intricacies work. Self learned artist. एक 11-12 years जेन्ना एक professionally work as an work करता. Before that I was not into real artisting. So after एक 12 years येतर हांव वर्क करता न्ही. मागीर वर्क थांगा कोडियाल तेराचे एक वर्क आसा करता तितून. एक एरियल व्यू तो देवळ तोट थंय सुकून तेरू मागीर जन हेंचे हें कशें म्हळ्यार गुगल कशें आमी ते एक देवळ आनी हें ते उत्सव दिखता तशी जान वयता. हें स्केलाचेर तो हें बरें न्ही फुडलो जान कशें येतना. मागीर थांगा तशें बिल्डिंग्स, मागीर रूख रुखावळी हे तोट्ट ते समुद्रांत कशें बरें आसली ते फुडलो जान आसता. ನಮಸ್ಕಾರ. ಎ ಮೆಗೆಲ್ ದುವೆನ ಆರ್ಟ್ ವರ್ಕ್ ಅತ. ತಿ engineering first year student ಅತ. ती मेन जानो मंडला आर्ट आतां कॉन्सन्ट्रेट करताली. ऑफिशियली खंय सिक्कू अशी गेल्ले ना. हें ग्लास वर्क केलें लिप्पण आर्ट आतां. ती आतां ऑफिशियली सिक्कू गेले ना आनी मधुबनी आर्ट, म्युरल आर्ट हगा सिक्कोंक म्हण आसा. हें पेंटिंग सगळं मिगेल दुवेंत. तिगे नांव श्रीरंजिनी वी यु पै. ती आतां एम बँगलोर RIRRI अंतू PG करता सर. तिगी तिणें तिगेले शिकवण एडक्यांतू तिका रिलॅक्स जमच्या बेगीक हें पेंटिंग आरांभिने. तें मागीर तागेले एक विजयन सार म्हूण सांगून आसा, ते साराले शिक्षणारी तिणें oil painting, water colour, pencil drawing सगळें केन्ना आसा. तवळी हे कृष्णाने तिका ഏറ്റവും ഇഷ്ടം जाल्लें एक पेंटिंग. मागीर हे वराहू, तशीच हे रविवर्मा पेंटिंग येता. मागीर हें सगळें वॉटर कलर ती एक इथे परीक्षेचे टेन्शन सगळें ना पडना. तवळीची तिगेने ब्रश हग काडतली पेट्टना तिगेले मनाय ते क्रिएशन येयली ती तवळी करता. तवळी ती टेन्शन फ्री जाता म्हूण सांगत ती. तशीच तिगेन तें डान्साचें हें चांको करता आसा. तशी म्युजीक, क्लासिकल म्युजीक शिकिल्ली आसा. तवळी ते रितीर ती एक तिका ते शिकवण एक ते एक एकलें एक्सपोजर जाता म्हूण तिगेने. हें सरस्वतीने एक म्युरल पेंटिंग येता. ते मागीर तिणें एक मुखार दिकिल्लें तें तशीच पगर्ती केलें तें मॅक्सिमम मोड जान केलें आसा. तशीच हे कृष्णाने, कृष्ण तिका चाय इश्ट आशिल्लें एक देवत. तो तेगेले कसलेंय एक भावम दिकिल्या रीती तें एक वरचें करतली. तें म्युरल तिणें वग्गण एक पिक्चर दिकून केल्लें तें. मिगे नांव श्रीकेश कमल. हांव BCom जाल्लें मिगेलें. हांव आतां पालारिवट्टम एक CA firm work करता. मिगेल्या अप्पाल नांव विश्वकुमार, अम्माल नांव सुदायन. हांव यूट्यूबान शिकून ते शिकू आरंभिने. हे काळय मर्दन हे नांव फस्ट जांगेने. मागीर गणपती हे हे രണ്ടാമത്തെ കഴിഞ്ഞാണ്. ആക്ലിക്കനിക ഓയിൽ പെയിന്റിംഗ് മിക്സ് കഴിഞ്ഞാണ്. म्हजें नांव सागर. हांव प्लस वन शिकता. हांव हें चारकोळांत ग्राफायट दोन മെഡിറ്റേഷൻ കുറച്ച് ഹനുമാനാലെ പെയിൻറ്റിങ്, ഏ ഗ്രാഫൈറ്റ് പെൻസിലാലേക്ക ഗോഡെ, ഏ രജനികാന്ത് ജയിലർ സിനിമ തുലെ, ഏ ആക്രിലിക് പെയിന്റ് ആന്തു കൃഷ്ണാലയൊക്കെ ഡ്രോയിങ് തന്നെ, ഏ കൊച്ചി ധവളാലെ एक पेंटिंग, പിന്നെ सगळं मी पेंटिंग थोडी सगळं. പിന്നെ ഞാൻ ഫസ്റ്റ് एक സാറാല് गेलेलो 6 മാസം സാറാല് गेल्लो തേജത്തേരി. അത്ത പിന്നെ കൊറോണയിലൂടെ യൂട്യൂബ് ആന്തോ സിക്കിലോ. പിന്നെ ഒത്തിരി അത് യൂട്യൂബ് ആന്തോ സിക്കത് ഡ്രോയിങ് ആരെ. മിഗൽ നാമ വിദ്യ രഞ്ജിത്ത്. കൊട്ടാസുകുനെത്ത ചേട മ്യൂറൽ കേരള മ്യൂറൽ തകർത്തായി. സിക്കിയിലെ യൂട്യൂബ് സ്ഥലത്ത് ചോന് തന്നെ സിക്കും കള്ളയ. ഫുൾ ടൈം ആർട്ടിസ്റ്റ് നെയ്തുക്കോനും ഇതിൽ ചേട ഡ്രോയിങ് ദോരണം ജല്ലിയ എന്ത് മിഗൽ ഡ്രോയിങ് ലക്ഷ്മി ദേവി എന്നീക പീക്കോക്ക്. അത് ചാൻസ് ദില്ലേ സെക്ടാകെ കമ്മിറ്റിക്കാരാകെ ദേവാകെ നന്ദി സംತ. मेगे नांव एन रामप्पई म्हणटा. हांवें स्कुलान टिचर आशिल्लो, ड्रॉइंग टिचर आशिल्लो. मागीर एन कुमार, आर्टिस्ट एन कुमार नांवान मागीर वर्कകൾ सगळं ते പേരിൽ करता. ചേർത്തല വാര്യർ സാറ്, സാറയിൽ കംപ്ലീറ്റ് വർക്ക് സിക്കില്ലോ, ഓയിൽ പെയിൻറ്റിങ്, മരത്തെ മ്യൂറൽ ഞാൻ करता. സഗ മിക്കവാറും സഗകൾ വർക്കുകൾ കയറാ. ബസ് അത് റിട്ടയർ ഞാൻ 10 വർഷം കഴിഞ്ഞ് ഇവിടെ ആദ്യം നമുക്കെല്ലാം വർക്കുകൾ തന്നെ യേശു ഗീതോപദേശു, മകര് രാസലീല, മകര് രാധാമാധവം, മകര് കൃഷ്ണോയി യശോദായ് കൃഷ്ണോയി ജാനു, മകര് म्यूजिक क्यून जान एक वर्क केने से मेरी एक मॉडर्न एक वर्क था ते डेबिल म्हणून एक वर्क केल्यानंतर मेरी गणपती, मागीर तांजूर पेंटिंग कृष्णाने केने मागीर ते दोन्ही वाटर कलर तेणे वर्क म्हणतो हें केलें. आतां 68 वर्षां म्हाका, 13 വർഷം ഞാൻ रिटायर जाను. आतां सी म्युरल मेन जान म्युरल पेंटिंग्स कोर्स आसा.